सगळ्यांचे हार्दिक स्वागत करता। आमची निजनोत्कर्ष अर्बन कोऑपरेटिव क्रेडिट सोसायटी लिमिटेड हेजे रजिस्टर ऑफिस खे सुरवात झाली 30 सप्टेंबर 1993। आज आमकां पयली दोन वडा खातीर आमची फॉर्म जाल्लेली। आज आमकां उत्तर गोंयचो स्टेटस मेळिल्लो आसा। आमची एरिया ऑफ ऑपरेशन उत्तर गोवा आसा, नॉर्थ गोवा। आमच्या सोसायटीची वाटचाल ही बऱ्यापैकी चालू आसा आनी आमकां प्रत्येक वेळार एक क्लास आमकां ऑडिट कॅल्क्युलेशन मेळिल्लो आसा, जवळ जवळ 12 वर्सां आमकां मेळिल्लो आसा। आमच्या ह्या सोसायटीची 9 ब्रांची आसात आनी आतां 10वी ब्रांच येता त्या आयतारा 24 तारखेक उक्ती जाता परवरी। म्हाका तुमकां सांगूंक दिसता आमी आमच्या शेरडोराचे हीत जपपा खातीर आमी तेका प्राधान्य दिल्लें आसा। शेरडोराचे हीत हे मुख्य प्राधान्य अशें आसा आमचें। आमी आमच्या आमचे बिजनेस करता शेरडोरा भितर तांकां आमी बऱ्यापैकी एफडी रेट ऑफ इंट्रस्ट दिता 7.5% आनी सिनियर सिटीजनांक 50 पयशे एक्स्ट्रा। आमी जे एडवान्सीस करता हे बऱ्यापैकी रेट आसा। सुरवात आमची 8.75 म्हणजे 99 रुपया पासून आमची रेट सुरू जाता। आमी वेगवेगळ्यो स्किमी दिल्ल्यो आसात इम्प्लिमेंट करता। आरडी लखपती, एफडी डबल डिपॉझिट, एफडी लखपती, एफडी रिइन्व्हेस्टमेंट, क्वार्टरली इंटरेस्ट पेएबल ऑन एफडी, मंथली इंटरेस्ट पेड ऑन एफडी। आनी ह्या वर्सा आमी कोर बँकिंगचो प्लॅटफॉर्म स्टार्ट केल्लो आसा, जेणे करून लोकांक पयशे काडूंक मेळटले, जायत्या ब्रांचीन जायती डिपॉझिट करूंक मेळटले, अशा प्रकारचे आमचे कोर बँकिंग आसा, हे सॉफ्टवेअर घेतलेलं आसा। आमी लोन दिता 15 लाखां पर्यंत 10.90 रुपया विथ फूल इन्शुरंस कवर तेका आसा। सेलर लोन, हाउसींग लोन दिता जस्ट 9.75 पयसा म्हणजे 9.75 रुपया। स्पेशल स्कीम फॉर इलेक्ट्रीक वेहिकलां काडल्या आमी 10%। गोल्ड लोन दिता आमी जस्ट 8.75 रुपया। ऑल टायप्स ऑफ बिजनेस लोन अगेन्स्ट मॉर्गेज 13%। आनी आमी जी आमच्या शेरहोल्डरां खातीर आमी जी सर्वीस दिता ती म्हणल्यार RTGS, NFT करूंक मेळटली, इलेक्ट्रिसिटी बील आमी घेता, वॉटर बिल्स घेता, टेलिफोन बील घेता, DTH चार्जीस जे आसात ते आमी हे करता। कोर कोड आसा, आतां हें केलां म्हळ्यार कोर कोड आसा, आमचे पेमेंट करपा खातीर कोर कोड दिल्या म्हळ्यार पेमेंट करपाक बरें इजी पडटलें। आनी म्हाका सांगूंक तुमकां उमेद दिसता की येता त्या 10वी ब्रांच जे आसा पळय ती येता त्या आयतारा 24 तारखेक आमी तेजें उक्तावण करता। एड्रेस आसा टेपरा सिदार चोगम रोड परवरीम बार्देस गोवा। तुमकां सगळ्यांक हें तुमकां निमंत्रण दिता तुमी वडायकान येवचे। दी सोसायटी मेकींग हेल्दी प्रोफीट एज इयर्स पास बाय दी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स इज ऑप्टिमिस्टीक अबाउट फर्दर ग्रोथ एंड प्रोफीट। आमी ह्या फायनान्शियल इयराक 61 लॅक्स आमी प्रोफीट केल्ले, नेट प्रोफीट केल्ले आसा। आमचे शेअर कॅपिटल 3.5 कोटी आसा। रिजर्व फंड आमचो 4.25 कोटी आसा। डेपोजीट आमचे 75 कोटी आसा। आनी तुमकां म्हाका सांगूंक दिसता की हे तुमकां कित्याक तुमच्या मुखार दवरता की आमचे 75 कोटी आमचे कडेन FDI आसात। आनी तुमकां सांगता रिजर्व फंड म्हणा किंवां आमचे स्वताचे खाजगी म्हणजे आमची सोसायटीची मालमत्ता म्हणा जवळ 12 कोटी आसा। त्यामुळे म्हाका सांगूंक दिसता की आमी सोसायटीचे हीत सांबाळटात, आमच्या शेरहोल्डर्सचं हीत सांबाळपा खातीर आमी प्राधान्य दिल्लें आसा। ह्या फिगरांचं लक्षात येतलं की 75 कोटी आमचे आमचे कडेन FDI आसा आनी 12 कोटी आमचे कडेन FDI आमचे कडेन एसेट्स आमच्या कडेन आसा। त्यामुळे सोसायटीची पोजिशन तुमच्या लक्षात येतलं कशी घटाया ती। आमच्यो 5 ज्यो ब्रांची आसात त्यो सगळ्यो आमच्यो ओन म्हणजे प्रेमेसी आसात, करासवाडा, खोर्ली, म्हापसा सिटी आनी कलंगूट आनी परवरीचे आतां हालींच आमी हे घेतलेले आसात। वी मेकींग सबस्टेन्शियल प्रोफीट सिन्स आमी
सोसायटी सुरू झाल्यापासून आम्ही प्रॉफिटात आमची असा, त्यामुळे सोसायटीचे तुमका अधीनासपेक्षा नाही दिले. आमच्याकडे इंटरनल ऑडिटर्स दोघ जण असतात, त्याशिवाय चार्टर अकाउंटंट जो असा रेस्टॉरंटचा जो असा ऑडिटर म्हणजे चार्टर अकाउंटंट, ते आमचे ऑडिट करतात. दॅट इज ऑफिशियल, दॅट इज स्ट्रॅटेजी. आमच्या सोसायटीचो एनपीए 10% सकल असा, नेट एनपीए 4.40%. आमचे जे ॲडव्हान्सीस असतात सिक्युरिटी ॲडव्हान्सीस, त्या बऱ्यापैकी टँजिबल सिक्युरिटी असतात. आम्ही काढले आणि दिले असं जाऊन झालो. आम्ही रिकव्हरी मॅनेजर अपॉइंट केला असा जेणेकरून स्पीडी आणि टायमली रिकव्हरी जाऊची म्हणून. सेल अँड रिकव्हरी ऑफिसर व अपॉइंट केला असा बाय रजिस्ट्रार ऑफ कॉपरेटिव्ह सोसायटीज गव्हर्नमेंट ऑफ गोवा, तो आमच्याकडे असल्यामुळे आमकां ह्यो ॲडमिनिस्ट्रेशन सॉल्व करूक बऱ्या पैकी पडटा. आमच्याकडे रिझर्व फंड असा, आम्ही प्रोव्हाइड करीत असा आणि कन्सिस्टंटली आम्ही ते प्रोव्हाइडिंग सेम, म्हणजे आमचं वाढत आमचं वाढत होता आणि तुम्हाला रिझर्व फंड आमच्याकडे भरपूर असा, त्यामुळे सोसायटीचे रिझर्व फंडामुळे सोसायटी हेल्दी आणि रिझर्व फंड मेंटेन करपाक जाय, स्ट्रॅटेजी हे असा कॉम्प्लायन्स असा. ऑल ओवर डायरेक्टर्स असतात, ते सगळे नॉलेजेबल असतात, एक्सपिरियन्स असतात आणि त्यांना बँकिंग नॉलेज असा आणि वर्किंग सेल्फलेस, म्हणजे त्या आपल्या त्याग त्याग करून ते आमचं वावरतात. आम्ही प्रत्येक वर्षा 10% डिव्हिडंड ओव्हर रेग्युलर देतात. 10 वर्षा झाली आम्ही रेग्युलर देतात. फक्त कोविडचा जो टाइम असेल पॅन्डेमिक पिरियड, त्या पिरियडात मात्र आरसीएसच्या डिपार्टमेंट हे असले की रिस्ट्रिक्शन असले की तुम्ही तो जो काही प्रॉफिट असा तो एनपीए खातीर तो रिझर्व दरात, जेणेकरून समज एनपीए झाले जर ते उपकारतले म्हणून त्यांच्या त्या खातीर आम्ही 2 वर्ष आमकां गाईडलाईन असल्या म्हणून आम्ही दिवंक मागणार आमकां. बाकी कंटिन्युअसली आम्ही 10 वर्षा डिव्हिडंड दिल्लो असा. हांव तुमकां एश्युरन्स दिता की आमची ही सोसायटी फंक्शन जाता, ही बरी घडाय असा, साऊंड असा आणि आम्ही अटमोस्ट शेअर होल्डरांच्या डब्ल्यूटी केअर घेतले. त्यामुळे मला सांगू दिसतं तुमच्या माध्यमांसून आमच्या शेअर होल्डरांक आणि पब्लिकेक की ह्या जनउत्कर्षाची बेज असा, ही घडाय असा. ते वेगळे वेगळे फायनान्शियल जे असा ऐकपाक मातशें भय भी वातावरण ऐकूंक येता, पण तुमकां म्हाका सांगूंक दिसता की सिन्स 1993 आमची सोसायटी इतली घडाय आसा की रेस्टॉरंट वचून गेले जाल्यार म्हणटा ती तुमची वन ऑफ द बेस्ट सोसायटी आसा. रेस्टॉरंट आमचेर रिमार्क तेंच्यानी दिल्लो आसा, तेणी म्हणटा की तेंचेरूय आमचे बरे की आमकां तेंचे आशिर्वाद आसा, तेंची आमचेर नजर आसा आनी त्यामुळे आमकां बरो एक प्रकारचो उत्साह मेळटा की आमच्या सोसायटी बरोबर हाडपा खातीर. आमी सोसायटीचें काम करता आसतना स्लो आनी स्टडी करतात. आमी घडर करता अमके डिपोजीट हाडले 200 कोटी 500 कोटी हे आमचे टार्गेट ना, तशें ना. आमचे टार्गेट आसा वाडोवपाचे, आमचे टार्गेट आसा. त्याच बरोबर जे पोजिशन आसा सोसायटीचे जे मेंटेन करपाक जाय, रेशो मेंटेन करपाक जाय, लिक्विडिटी रेशो मेंटेन करपाक जाय, मागीर SLR रिपोर्ट मेंटेन करपाक हो सगळो रेशो आमी मेंटेन केल्लो आसा, जेणे करून आमच्या सोसायटीक केन्ना तुमचो कसलोच हे जावपाक जायना, म्हणजे त्रास जावचो ना किंवा शेअरहोल्डरांच्या डिपॉझिटाक त्यांच्या जे इन्व्हेस्ट केला त्यांना केन्ना थंय धक्को लागचो ना हे आम्ही पूर्णपणे एश्योरन्स देता. आणि आम्ही येत असताना एक मिशन घेऊन दिले असा हांगासर की आमची ही सोसायटी ह्या लोक हिता खातीर, लोकांचे पैसे जपपा खातीर आणि हे आमचे जे असा आणि आम्ही जे मांडणी केल्या, जे आम्ही इंटरनल ऑडिटर म्हणा किंवा रिकव्हरी मॅनेजर म्हणा, ही जी मांडणी केली असा, गव्हर्नमेंट सेक्टरचे ऑडिटर असतलो तो प्रश्नच ना, ही जी आम्ही मांडणी केली असा फाल्यां आमचे जरी आम्हाला बोर्ड नाल्ले, तिचे जरी बोर्ड येला जायत जाल्यार सोसायटी खंय गालबड लागचो ना, खंय धक्को लागचो ना. हे प्रकारचे आमी सारके व्यवस्थित ही यंत्रणा आमी बांधून दिल्ली आसा. त्यामुळे तुमकां सगळ्यांक एश्योरन्स सोदता की आमची सोसायटी बऱ्या पैकी भरभराट येल्ली आसा. तुमकां सगळ्यांक व्यवस्थित तुमचे हांगासर जो फंड आसतलो आमच्या कडेन आसतलो तो तुमचो राखतो येतलो. एश्योरन्स अशें दिता की तुमी लायब्रेरी करून बऱ्या पैकी तुमी इनवेस्ट करा आनी जायते ती लोन फेसिलिटी म्हणा किंवा अदरचे कितें फेसिलिटी तुमी घेवच्यो अश्यो ह्या तुमच्या माध्यमांतल्यान तुमच्या मागणी करता. देव बरें करूं.